बऱ्याच वर्सांसावन उक्तो आशिल्लो दिवचल मार्केट वाठारांतलो मुखेल गटर हुस्क्याचो विशय जावन रावला। गटाराकडेन आडनदर जाल्ल्यान लागसर रावपी आनी बाजारात येवपी लोकांक धोको निर्माण जाला। गटर नितळ करपाची मागणी करून लेगीत हो विशय हुमकळत पडला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आम्ही पळयतात माझ्या फाटल्यानच जे गटर आसा, जे मेन मार्केटातले गटर, जे दिवचलेची सगळी घाण जी आसा ती हांगातल्यान न्हंय कडेन वता ह्या गटरांतल्यान। आणि ते गटर पळयल्यार आमकां अशें दिसता की ते गटर सामके तुंबलेले आसा। भितर आतां उदक आमकां दिसना, पूण सामको कोयर चिखल भरलेलो आहा भितर। आनी हे मेन गटर जे बांदला तेन्नाच्यान ओपनूच आसा अशें आमकां कळ्ळा। ते रेजिडेन्शियल एरिया आसा हांगा लागीं, तशेंच मेन मार्केट आहे आनी हांगा सामक्यो घाणी पसरल्या। आनी तातूंतच हांगा सायडीक गाडे आसा जे फूड कोर्ट अशें म्हणजे तांकां खावपाचे आयटम हांगा विकतात आनी लोक थंयसर खावपाकूय रावतात। अशें अनहायजेनीक कंडिशनान जे गाडे आसात हांगासर बारीक बारीक जे बिजनस करतात ताका बी ताजो त्रास जाता। आनी हे गटर जे आसात ते साफ करपाची मागणी जायत आसा लोकां कडल्यान, तशेंच जे बिजनसमॅन आसात तेंच्या कडल्यान, पूण अजून पर्यंत ते सॉल्व जाल्लेले ना। हेजेर लाद्यो येवपाक जाय अशी लोकांची मागणी आसा। पूण फाटलीं कितकीशीं वर्सां हे गटर अशेंच आसा। फुडें मेन जे रोड आसा मार्केटान वयता थंयसरूच ते ओपनूय आसा, बारीक मातशें बंद केला। म्हणजे चडशे गटर आसा ते सामके ओपन आसा आनी जे फूड हांगासर गाडे आसा खाणाचे तेज्या फाटल्यानूच सामको कोयर जाल्लो आसा। थंय सामके लोक कशे रावन खाता हे आमकां प्रश्नचिन्ह आसा। हाचेर म्युनिसिपालिटीन लक्ष दिवपाक जाय। गाडे हाडून घातले म्हणून जायना हांगासर एका जाग्यार, पूण थंयसर जे क्लिनिनस आसा ते पाळपाक जाय। सरावंडींग एरिया सामकी क्लीन आसपाक, तेन्नाच लोकांक जे हायजीन आसा ते जातले। कित्याक हांगा रेजिडेन्शियल एरिया लागीं खुबशीं घरां आसा ताकाय हेजो त्रास जाता। जे गटरान जळारी जावपाची शक्यता आसा। आतां पावस थारला आनी आतां वत पडटा, तातूंत आनीक गटरान जळारी जातल्यो आनी जे रेजिडेन्शियल एरिया आसा तांकां बी ताजो त्रास जातलो। ताच्या पयलीं ही जी मागणी आसा लोकांची खुबशे वर्सां पयलींची, ती बेगींतल्या बेगीन म्युनिसिपालिटीन मानून घेवन हे गटराचेर लादयो घालच्यो। कित्याक हे मेन गटर हांगातल्यानूच सगळो फ्लो जो आसा तो न्हंय कडेन वता, ताचेर बेगींतल्या बेगीन लादयो घालपाची गरज आसा। त्याच्या उपरांतूच लोकांची जी मागणी आसा ती जी म्युनिसिपालिटीन पाळून हे जे गाडे घातल्या थंयसरूय क्लीन करपाक जाय। खुबसो कोयरू आसा तोय क्लीन करून सगळे जे हायजीन आहा ते पाळपाक जाय। हे जे आतां गटर आसा न्हू, ते गटर आतां कितके वर्सां जाले ओपनूच आसा। आनी जे सायडीक घरां, सायडीक शॉपां आसा ते प्रॉब्लेम जाता तांकां, वास मारता सामको गटराचो। ते इतके वर्सां जाले ते ओपन आहा की अजून ताका लादयो पडना। इतके वर्सां आमी कितके वर्सां हे सांगत आहा की गटर ओपन आसा, सायडीक घरां आहा, शॉपां आसा, पण आतां ते गाडे जाल्यात। ते गाडे सगळे गाड्यात लोक बसता खावपाक, तांकां वास येता। आमचे हांगा च्याचे शॉप आसा ते लोक म्हणटा घाणी येता गटराचे। परत घरान जळारी जाता, जीव जाता, बारीक जीव येता तसले। आनी ते उदीक तुंबला की उदीक वचना, ते थंयच कोयर सगळो कोयर साठटा, सगळें हें जाला की कितके आमी सांगता कितके फावटी सांगत आसा। गटर बांदला तेन्ना ओपनूच आसा आणि हे गटर बांधल्या पासून ते ओपनूच आहा। ताका लादयो अजून पडना, लादयो बांधल्या पासून ते ओपनूच आसा, तशें आसा, कांयच हे जायना, फरक ना ताका। आनी हे आतां गाडे लायल्या पळय ते आपले वेस्ट खंय उडयता। आणि हे गाडे आतां लायल्या न्हू, आतां वेस्ट सगळे गटारान उडयतात। ते घस करून वतात धरून गटारान पाणी, ते कितें कशें कितें न्ही। आतां वत पडटा तेन्ना कितें प्रॉब्लेम जातलो? आणि वत पडले काय गटाराक आणि वास मारता सामको वत पडले काय। आणि जळारी तुमकां येता? जळारी येता, जळारी भरपूर सामक्यो घरान आमच्या घरान भरला जळारी, आणि जीव येता, बारीक जीव कसली। हांगा घरां आसा लागीं? तुमी मागणी कितें करता? बेगीतले बी आमची मागणी अशी आहे की ते गटाराक साफ करपाचे आणि एक तर लादयो घालपाचे। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।